क्या हुआ? अपने सेकंड लाइन चल रहे थे अपने। तो वो एक कार वाला था एक। कार वाला आया, हाँ। उसने इस कट पे से आया एकदम में निकल कर। उसने फिर दारू पी रहा कि क्या, उसने खड़े ब्रेक मार दिए तो गाड़ी फिर इतनी भी गाड़ी आ गई थी, फिर सामान ना भारी पड़ गया। फिर ढाल तो वैसे ही है इस पे, तो थोड़ी गाड़ी नहीं, फिर इस पे उतर गई थी। कितना बजे वो हुआ? ये हुआ जी रात को? रात के 4 बजे। 4 बजे। आप कहाँ से कहाँ जा रहे थे? हम दिल्ली जा रहे थे जी। हाँ, वो पंजिम से आ रहे थे? हाँ जी। क्या सामान है अंदर? अंदर तो उस गोवा से लाए थे जी। वो बैतूल से पता नहीं क्या माल है, जहाँ पे मोदी उतरा था। और आपको कुछ हुआ, ड्राइवर नहीं। को? अपना कुछ नहीं हुआ। कितना आदमी थे आप? आदमी दो बंदे थे इसमें। दो थे और कुछ नहीं हुआ? ना, कुछ नहीं हुआ। पुलिस को बताया? हाँ, पुलिस आ गई थी। हाँ, ओके। जास्ती झाला सर। आणि आमची मागणी आहे की नाही काय उडान पूल सांगलोला असेंब्लीन सुद्धा सरान सांगला, प्रवीण आर्लेकरान. हे जंक्शन आमी तांकां बंद कर म्हटलेले. दोन जंक्शनां, एक हे आनी एक वयर. एक वयले कंपल्सरी जायच पडटा ते लोकांक, कित्याक थिंगाच्यान ह्यो गांव लागीं आसा आनी गांवांतून ते चार पांच गांव आहात, तांकां एक सर्कल ते जायन. ताका लागून सरान तांकां उडान पूल हेतून असेंब्लीन तेजी सांगला. पूण हे सर्कल बंद करपाक हांव 4 म्हयने जालो तेंच्या फाटल्यान लागला. ग्रामसभेचें रेज्युलेशन दिला, कोलवाय वचून तांकां सांगलें. तो वेणू काय कोण तो आहा, तो चड आहा सुबेस आहा. तो चड सुबेस आहा. तेका कोणाचो हात आहा आनी कितें आहा तें आमकां काय खबर ना. पूण हांवें हेका सरकाराक लागून खूब फावटी आमी ग्रामसभेक इश्यू करून तो रेज्युलेशन घेवन ग्रामसभेचें रेज्युलेशन दिल्लेलें आहा. बॉडी मिटिंगेच्यो हे आतां 15 दिसांनी तेय रेज्युलेशन तेका दिल्लेलें. पूण हेचेर एक्शन आयज मेरेन जायना. कांयच जायना? कांयच जायना. कित्याक जायना? हे डेली एक्सिडंट जाता. म्हयन्याक दोन तीन एक्सिडंट आसताच आसता ते. आनी आनी हे सदां आयचो ह्यो पयलो व्हिडिओ न्हू. आमी खूब फावटी व्हिडिओ इथं घातलेले आहात आनी न्यूजार हे घातलेले आहा. पूण एक्शन हेचेर कांय जायना. सारकी गरज आहा. इस्कॉलाच्या भुरग्याचे मारुतीच्या गाडयेचेर मारलेली गाडी, ते सुद्दां वचना जाल्यार हात जोडटा, पांया पडटा म्हटलें, थंय सिग्नल बंद करा म्हटलें. पूण आयज मेरेन इशू सॉल्व करूंक जायना. हे सदां उठून आमच्या गांवचें नांव पिड्ड्यार करूंक उठलेले आज हे. कित्याक की हिंगा येवन सगळे भायले लोक येवन मागीर हिंगा मरतात. फाटीं ते बुलेट घेवन यो भुरगो पिड्ड्यार जालो सावंतवाडीचो. तेजे बाबडेचे बोरयो बिरयो गेल्यो मोडोन. हे आमचे जाणटे पायलट विलट आहात, कय कय काडटले गाडयो ते? तुमी पयल्यारूच कळटलें तुमकां काय भितर आनी भायर सरोंकूच गावना. गाडयो यो वता. अजून ते फ्लायओवर म्हटल्यार तुका इमिजिएट जावचो ना. आमचो साहेब आसा, आमदार साहेब, तेजे खातीर प्रयत्न करता, ना असो ना. असेंब्लीत सुद्दां तेणे आवाज उठयता, ना असो ना. आयज ना फाल्यां, बट टेम्पररी हांगा एक कॉन्स्टेबल तरी ह्या जंक्शनार दवरपाचो. नाजाल्यार असो तो इन्सिडंट हे जायत रावतले.